मुखेल वोळ प्रितीमोगाचे स्फूर्तीन आपलो वावर करीत आसा तो भावार्थ. नियाला कादार. आयज आमी बागीवोन तेरेसा दे आवेलाची परब समोरतात. तिचे आवय बापूय पवित्रपणी आपल्या गोराब्यान जियेताली. देवाचो खूब मोग ती करताली. तेरेसा आनी तिचो भाव दोगांय बागीवंताची पुस्तकां वाचतालीं आनी ह्या प्रभावा वरवीं तेरेसाक एक बागयोन जावचो आवडो उत्पन्न जालो. ती कार्मेलितांच्या कॉन्वेंतान भितर सोदता. तिका जेजूचो खूब मोग आसलो. तिका देवाचीं दर्शनां पळोवपाचें देणें फावो जाता. आविलाची तेरेसा आपल्या भावार्थान आनी प्रितीमोगान केल्लो वावर दिसती पडटा. जेजू क्रिस्ताच्या एकचारान आसलोल्यांक ताणें सुनोद केली वो ना केली म्हूण परवाच ना. म्हत्वाचें तें एकूच, प्रितीमोगाचे स्फूर्तीन आपलो वावर करीत आसा तो भावार्थ. शिववर्तमानांत जेजू फारिसेवांचें खोटें आनी फोटकिरें जिवीत तोंडार मारता. नवीं आव्हानां घेवन जिवंक तांकां शिरकायता आनी जिवीत नितोल निर्मोल सांबाळूंक उलो करता. आमचो भावार्थ कसलो काय? जेजूचेर दवरलेलो वो बेश्टेंच वयल्या वयर. जो वावर आमी करता तो प्रितीमोगान करुया. देवाचे स्फूर्तीन प्रितीमोगान वावर करून आमचो भावार्थ दाखोल करुया. नितोल निर्मोल कालसांची जावन दुसऱ्यांचें बरें चिंतुया आनी तेरेसा भाशेन जानवाय वापरून सेवेची मनशां जावंक वावरुया. म्हजो थाराव. म्हजो भावार्थ मोगा उद्देशी दाखोल करून हांव प्रयत्न करतलें.